नमस्कार, हांव राजदीप नायक. हो व्हिडिओ संजीव नाडकर्णी या विक्षिप्त मनशाक, विकृत मनशाक आनी जे कोण कोंकणी चळवळीक नाटकाच्या संबंधीत आसा तांकां कळचो म्हणून. फाटले 1-2 म्हयन्या सावन एक विक्षिप्त मनीस संजीव नाडकर्णी ह्या नांवान फेसबुकाचेर सातत्यान कोंकणी चळवळ म्हणून कोंकणी व्यावसायिक नाटकाचेर उलयता, कलाचेतनाच्या नाटकाचेर उलयता आनी खासा करून सुशांताच्या फाटल्यान हात धुवून लागला. अक्षरशः म्हणजे सुशांताक काबार करपाक सोदता. लक्षात दवर, सुशांत एकटो ना, सुशांता फाटल्यान कला चेतना आसा. सुशांताक आमी आयज आनी काल न्ही, सुशांताक आमी फाटल्या 25 वर्सांतान वळखता. सुशांत कितें तो आमकां खबर आसा. सो सुशांताच्या फाटीक लागपाची गरज ना. सुशांत एकटो ना हें लक्षात आसूनय सुशांता बरोबर कला चेतना वळवय आसा. सो ह्या संजीव नाडकर्णीक हांव सांगपाक सोदतां, तूं फाटल्या इतल्या दिसाच्यान आमच्या नाटकाचेर उलयता. तुजे कडेन ओपन चॅलेंज. तुवें पयलीं सेल्फीचेर उलयलें, सेल्फी नाटकाचेर. अभिराम बडकमकारा कडेन ज्या पद्दतीन सुशांतान परमिशन घेतिल्लें ताजें जे संभाशण आशिल्लें तें सोशल मिडियाचेर घातलें, तुका धाडलें. तुका क्लियर जावना जाल्यार अभिराम बडकमकाराक हाडुया, हांगा ओपन डिस्कशन करुया. तूं आनी तुज्या बरोबर जे तुजे साथीदार आसा पळय तांकांय आपय. आमच्या नाटका बद्दल खंय कोणें चोल ना, कितें केलें ना ताजेर डिस्कशन जावनी आनी हो विशय सोंपोवनी. आनी तुका एक सांगता, तुका तुजी चळवळ म्हणटा पळय, कोंकणी चळवळ केन्ना फाटल्यान कोणाचेर ताचलें ना, फाटल्यान कोणाचेर मारली ना. कोंकणी चळवळ सडेतोड फुडल्यान येवन सांगताले. आमकां अनुभव आसा जाणटेल्यांचो. जेन्ना सर्गेस्त तानाजीबाब हळर्णकार हांणी एक फावट आमचेर लेख बरयलो. आमी सगळे नाटककार एकीकडे जावन गेले ताका पाट्यार, पणजे पाट्यार आदलें म्युझियम आशिल्लें, थंय व्हडली मिटींग जाली आनी थंय आमी डिस्कशन करून ताका कितें दुबाव आशिल्ले ते क्लियर केले. अशा पद्दतीन ही चळवळ चालू आसा. तुजी चळवळ करता, तूं चळवळीचो भाग न्हू आनी कोंकणी चळवळीक फाटल्यान मारपाची परंपरा ना. तुका जर कापास्ताद आसा जाल्यार ओपन तुका डिबेट दवरुया आनी ओपन चॅलेंज करता. तुका ओपन डिस्कशन करुया आनी कोणी खंय खंय कितें चोरलां पळय ते उक्ते करुया आनी हो विशय सोंपोवया. तुका एकूच सांगता, कला चेतनाच्या वाटेक तूं गेला, तुवें सुरवात केला, आतां सोंपोवपाक आमकां दी. ज्या दिसा आमी कंप्लेन केल्या, ज्या दिसा संजीव नाडकर्णी कोण हो कळटलो त्या दिसा पुराय कला क्षेत्राची वळवयची टीम आणि सुशांता बरोबर जे कोण आसा पळय ते तुज्या घराकडे येवन तुका भायर काडून चळवळ कितें आहा पळय आनी साहित्याचो कस कितें आहा पळय तो तुका दाखयतले. इतलेंच तुका सांगता, आयज राष्ट्रीय मान्यता दीस आसा आनी समजा हें केलें ना जाल्यार कला क्षेत्रां वळवयचें नांव सांगचें ना. लक्षात दवर, आयज केला तें धरता हांव निमाणें म्हणून. तुका जर कापास्ताद आसा एकूच कमेंट कर, पळया तूं कितलो आसा तो आनी तुगेली संगडी कितले आसा ते. आयज उदक नाकाच्या वयर पावलां म्हणून उलोवचें पडलें. इतले दीस सुशांत म्हणटालो आमकां नाका, भानगडी नाका, आसूं आपले आपूण पळयता. पूण खंयच्या मनशाक एक मर्यादा आसा, ताका आमी ह्या दिसांनी पळयला. म्हणजे फ्रस्ट्रेशन मनशाक येवपाक लागून कितलें म्हणून करप आसता, ताका एक शीम आनी मर्यादा आसा. सुशांतान कोंकणी खातीर जो वावर केला ताका तोड ना. ताणें भरपूर कोंकणी खातीर केला आनी सुशांतान जे कोंकणी नाटका खातीर केला म्हणून आमच्या सारखे नाटककार, कलाकार ताच्या फाटल्यान आसा. सुशांत एकटो ना आनी ही चळवळ लेचे पेचे तुज्या सारक्याची न्ही. ही चळवळ सडेतोड तोंड फुडल्यान येवन उलोवपाची, तुज्या सारकी फाटल्यान भोगपाची न्ही. लक्षात दवर, तुवें लक्षात दवर आनी तुका कमेंट करपी आसा तांणी लक्षात दवरचें. देव बरें करूं.